सगळ्या गोंयकारांक ह्या रुप्या दलम्याचो नमस्कार। हांव पिरवळ कॉस्टडीचो। आयज ह्या गोंयच्या इतिहासाक असो दुर्दैव दिवस म्हण हांव म्हणटा, जो एक आमचो आजीचो जो MLA तो आयज स्वताच्याच घराक लोक मारता। कितली दुर्दैवी गोष्ट। आनी हे लोक मारता आसतना तेणी मात्तूय ताणी विचार केलो ना, अरे बाबा हे ऑफिस घडोवपाक गोंयचे 1 लाख लोकांनी हेचे फाटल्यान श्रेय आसा। 1 लाख लोकांचेच न्ही, प्रत्येक गोंयच्या मदीं मनशाचो अधिकार आसा ह्या ऑफिसांक येवपाचो। आनी तोच अधिकार तूं काडून घेता खंयच्या आधाराचेर? कोणी तुका परमिशन दिलें हें करपाक? आमी तुजे कडेन तुजे गोंयचो आवाज म्हूण तुका आमी ह्या गोंयच्या असेंब्लीक धाडलेलो, पूण हें कृत्य जर तुजी पळयत, तूं गोंयचो आवाज न्ही, तूं तुजो स्वार्थ सादपा खातीर हे सगळीं नाटकां करता अशें तरी हे घडामोडी पळयताले दिसता। आयज ज्या वेळार तुवें आमकां उलो मारलो, आमी तुज्या बापा बरोबर आमी ठामपणे उबे रावले, तुज्या बरोबर रातचे आमी रस्त्यार आमी न्हिदले, पूण तूं तें आयज विसरलो सगळें? हें इतलें सांगपाक कारण म्हणजे आयज तुवें आमकां आमच्या घराचें दार बंद केलें। हे तुवें सगळ्यांत मोठी चूक केल्या आनी ही चूक तुवें मानपाक जाय। आनी आयज हांव ठाम छाती ठोकपणे सांगता, जर मनोज परब आयज जर रिजायन जानाशिल्लो जाल्यार ऑफिसाक सील पडपा नाशिल्लो, कापातच नाशिल्ली सील मारपाची। तशेंच आयज आमच्या गोंयचे भाव त्यांच्या गांवांत प्रोजेक्ट येता म्हणून दिल्ली पर्यंत पावले, नाल्यार हांव छाती ठोकपणे सांगता आयज मनोज परब आशिल्लो हे दिल्ली पर्यंत पावचे तांकां हांगा गोंयाकूच न्याय मेळटलो आशिल्लो। विनय बोरकार MLA जावन त्या लोकांक सुद्दां न्याय दिवपाक शकलो ना। तेजी व्हडली लॉजी अर्जी ही आयज लोक 27 अशें दिसतालें की अर्जी सरकार घडयतलो म्हणून, पूण आयज लोकांचो खंय तरी विश्वास हाल्लेलो आसा। पूण हे गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदता, तुमी भिवपाची गरज ना। एक 10 मनीस शेवटेन बोवाळ केलो पूण अर्जी सोंपली ना, सोंपचे ना, अर्जी 27 इलेक्शन लढतली। तशेंच आयज परिणामी उदक जें आशिल्लें आमच्या कर्माक कमरे बरोबर आशिल्लें आयज तें फात्या वयल्यान गेल्लें आसा। हांव जी CSC कमिटी आसा तिका हांव आव्हान करता, 24 तासां भितर एक तर MLAचो कितें निकाल लावता नाल्यार तुमी सगळी कमिटी रिटायन जाया, आमी पळयता ती गोंयचे जे मेंबर आसा पळयतले दोन भितर एक निर्णय जावपाक जाय। आनी हांव मागता आयज तमाम जनते मुखार आयज मिडिया मुखार आयज गोंयच्यान परत अर्जी येवचो तुजी गरज आसा आयज, नाल्यार गोंय आमचें उरपाचें ना। गोंय वाचतलो जाल्यार तुवें